आम्ही जे सध्या उभे आसात ते बायपास हो नवीन बायपास त्याच्या सकयलूच वाठादेव ही एरिया आणि हांगासर पळय जाल्यार कितकीशीं वर्सां गार्बेजीचो प्रॉब्लम हो मोठ्यान मोठो आसा आणि जे थळावे लोक आसा तेंच्यांनी खुबश्या वेळार कंप्लेनूय केल्ली की हांगातले गार्बेज कमी करचे म्हणून, पूण तशें जायनासतना हांगा हो बायपासाच्या सकयल नवीन स्पॉट तयार जाल्लो आसा. तो म्हणल्यार लोक आतां खंयचे गार्बेज उडयता काय कळना. आतां लोक म्हणटाले की हांगा थोडे कडेन जे भाड्याक लोक रावतात तांकां सारके डस्टबीन नसल्या कारणान ते हांगासर उडयतात अशें ते लोक म्हणटा. पूण थळाव्या पंच मेंबर आसा तेंच्यांनी आपली जी गार्बेजाची गाडी हांगा येता अशें तेंच्यांनी वेवस्था केल्या. पूण हे जो कचरो वाटेदेवार दिसान दीस वाडत आसा, आमी फाटींच दाखयल्लें की खुबश्या जाग्यांचेर वाटेदेवार हो कचरो आसा आनी ताका लागून हेल्थ इश्यू हो वाडत आसा हांगातलो. भुरग्यांकूय खुबश्या वेळार डेंग्यू तशेंच दुसरे हेल्थ इश्यूज जातात. पुणूच हांगासर हो बायपास आसा, वयरसून लोकूय कचरो उडयता अशें दिसता आनी हे जे थळावे लोक आसा ते बी उडयतात. पूण हांगा हो खुबसो कचरो हांगा फाटल्यान पडलेलो आसा म्हज्या आनी तशेंच फुडें बी आसा. हो कमी जावपाक जाय. जे थळावे पंच मेंबर आसा तांच्यांनी उपसरपंच आसा कारापूर सरवण पंचायतीचे तेणें इनिशिएटीव घेवन हे जे काम आसा ते बेगींतल्या बेगीन करपाक जाय आनी हांगातलो जो कचरो आहा तो कमी करपाक जाय अशें